everything in God's kingdom operates by faith. बरे भाशेन जाणा जावया की देवाच्या राज्यांत सगळे भावार्था उद्देशीत सुरुवात जाता व चालू असता. In other words, when a person is saying I am doing it by faith, he is saying I do not have any evidence physically, but I have only spiritual evidence. एके भाशेन म्हणटा मुजेशी भावार्थ फकत आत्मिक भावार्थ आसा. मुजेशी when I say I am doing it by faith, I am saying I don't have any physical evidence in my favor, I have only spiritual evidence in my favor. जेन्ना हांव म्हणटा भावार्थ हो जो वावर कोत्ता तेन्ना मुजेशी कांयच स्वयंबाची खात्री ना, फकत आत्मिक खात्री आसा, देवाच्या उतराची खात्री. Example, a person has got unforgiveness towards somebody. सोजमोया एका मनशाक दुसऱ्या मनशाचे राग आहा. We want to forgive somebody by a feeling. आमकां त्या मनशाक भावना उद्देशी भुगसिपाक जायो. If I feel good and if I feel that peace, I can forgive. जरी तर हांव मुडांत आहा, म्हाका बरें दिसता जाल्यार हांव ताका ओके आसूं, जालें तें जालें आसूं. Forgiveness is given by faith. पवित्र पुस्तका प्रमाणे भक्षणे दितात ते भावार्था उद्देशीत दिवंक जाता. I want all of you to focus on that verse number 6. That's the master key to forgive. Look at that verse. And the Lord said, if you had faith as a grain, if you had faith as a grain, just translate this. No. If you had faith as a grain, एका सांसवाचे just as a grain, just एका translate. कोणयेक If you had faith as a grain, forget about grain. How many of you have seen a mango seed? आंब्याची पार कोणे पयल्या का म्हणटा. Okay. If you have seen a mango seed, have you seen a mango tree inside the seed? जोरी तर आमी हड्डो पारो तर आमी पळयतात आंबो हायल्या उपरांत तितूंक आमकां भितर आंब्याचें झाड दिसती पडटा. Have you seen the mangoes inside the seed? तितूंक आनीक आंबे दिसती पडटात. Have you seen the wood of a mango tree inside the seed? झाड The wood. ते आंब्याचें झाड भितर दिसती पडटा, लाकूड दिसती पडटा पारेंत. But the power to produce the tree, leaves and fruit, is it already inside the seed? पूण आंब्याचें झाड तयार करपाचे आनी आंबे तयार करपाचे येदो व्हडलो रूख तयार करपाची पदवी ते बियेंत आसा व ना. See, when you read this scripture, many people will interpret it this way. If you had faith as a size, जायतीं जाणांक as a size, इतलो तेंप आमी बायबल वाचता आनी आमकां कितें दिसता जेजू सांगता म्हूण हेची सायजी प्रमाणे भावार्थ सांगताय म्हूण नाचण्यांची सांसवांची ओ आंब्याची ते प्रमाणे तशें न्हू म्हणटा तो. when you read it, this scripture, just stop there. If you had faith, pause, as a seed. जरूरी तर तुका एक कोणीये भाशेन भावार्थ जाल्यार correct. कोणीये भाशेन वचून बरोवन दवरता हें मेळना. कोणीये भाशेन जरूरी तर तुका एक कोणीये भाशेन भावार्थ आसत जाल्यार. Okay. Now you got a mango seed. जरी तर तुझेशी आंब्याची बी आसा, You planted it. जरी तर तुवें ती रोयल्या, You planted it. आंब्याची बी तूं रोयता, covered it with soil, तेजेर माती घालता and you watered it. आनी तूं तिका उदक घालता. Do you make it grow, or the power to grow is in the seed? तूं डेली वचोन ती शेकयता काय तेजे भितर पदवी आसा तेका किल्लायन काडपाक?
You put the power, होय you put the life, डेली वयताय or is God who has already put the life in the seed? ओ ते सो आमी वाडयतात ती बीं घातल्या ती काय तितूंक आसा पदवी जी देवान घातल्या ती बीं वाडपाक सडसडीत. So your job is to water every day, तर आमचें काम कितें शिंपपाक water and protect the seed. आनी सांबाळून दवर. Otherwise somebody will come and नाल्यार ते येतले आनी आमगे दुकरां आनी सुणी ती येताय हातीन कोण नाही कोण. okay, praise the Lord. Now the tree begins to sprout, आतां तिका कोंबरी येता आनी वाडटा बी. the tree begins to grow, झाड वाडटा व्हडलें जाता the tree begins to mature, आनी तें बरें जून जाता आतां and there are fruits, आनी ताका फळां जातात. there are chickus on the tree. आतां त्या आंब्याचे चिकू जातात. हे ग्रेप्स. Now, will there be chickus or only mangoes? आंबे आणि चिकू जातले काय ओन्ली चिकू जातले आंब्याचेर. The Chiku. same way, listen, the same way, when you open your mouth and you say, Jesus, in your name, I forgive this person, you have planted a seed of God called forgiveness in your heart for that person, and every day you say, Lord, I thank you for blessing this person. You are watering the seed and life of forgiveness begins to flow out of you. Did you understand? तर छेदनात जे भाशेन ती बीं तितूंक दिसती पडना, आंब्याचें झाड, आंब्याचे आंबे कांय दिसती पडना, पूण तूं भावार्थान घालता आनी ती शिंपीत रावता तेच भाशेन म्हणटा आमी जेन्ना जेजूचें नांव घेता, जेजूच्या नांवान ह्या म्हज्या भावाक हांव बक्षितां म्हटलें की ना ती तूं म्हणटा बीं घालता. Now, when you are saying, Lord, I forgive this person, at that time you might have hatred. At that time you might have, all kind of bitterness. Doesn't matter. But you have still planted the seed of God by saying. By saying. By saying. By faith. That is the word. Now, when you planted the seed of faith by saying called forgiveness, this seed has been filled with power of forgiveness, which will first change your thinking. जेन्ना आमी जेजूच्या नांवान हांव ह्या भावाक बक्षितां ओ भयणीक बक्षितां म्हूण ती उतरां तर घातली, ती उतरां जाता ती बीं कशी. जोरूय आसतना तुका तिडक आसत, तुका अजून कुसरेपण तुजे तकलेंत आहा, तुका राग देखून आहा, पूण तुवें म्हटलें जेजूच्या नांवान हांव ताका बक्षितां. You said it तुवें तर म्हटलें not by your feeling, तुका कितें दिसता, राग आहा, कुसरेपण आहा, तेजेर तें दवरलें ना, but because of faith in Jesus. जेजू कोण म्हूण सांगता, जेजूचेर भावार धरून ताणें सांगलां म्हूण. Praise the Lord. Do you understand the difference? Do you understand the difference? So you keep on saying, Father, in the name of Jesus, I forgive this person. Father, in the name of Jesus, I bless this person. I thank you, Lord. I thank you, Lord. I thank you, Lord. Now, when you are speaking these words, out of you will flow the power of forgiveness, which shall be God kind of forgiveness that Jesus spoke on the cross when he said, Father, forgive them, for they know not what they are doing. Are you understanding? जेन्ना तूं म्हणटा जेजूच्या नांवान हांव ह्या भावाक ओ भयणीक बक्षितां म्हटलें, तुवें ती बी पारो घातल्या, माती घातल्या भाशेन जाली. समजलो न्हू? कितें गरमी आहा भितर, कितें थंडाय आहा तें तुका पडोंक ना म्हणटा, आनी मागीर डेली तूं कितें म्हणटा, जेजू हांव तुका आर्गां दिता, हांवें त्या भावाक बक्षिलो, जेजू हांव त्या भावाक बक्षिलो, हांव तुका आर्गां दिता. When you are saying this, you still have bitterness.
तेन्ना तूं उदक घातलोले भाशेन जोरी आसतना तुजे तकलेंत अजून जागो जावंक ना ताका भोगसूंक. But you are going on saying it. पूण तूं आर्गां दीत रावता, जेजू हांव तुका आर्गां दिता, हांवें ताका भोगसूंक. As you are saying, the plant is growing. जशें तूं म्हणटा भोगसोण्याचें आर्गां दिता, तें भोगसोण्याचें झाड भितर किल्लोन येता. It's growing. भोगसोण्याचें मोगाचें झाड किल्लोन येता. As it begins to grow, it destroys the unforgiveness in your mind. काळजांत तें किल्लोन येता, मोग आनी भोगसोणें आनी तें मनांतलीं जीं चिंतनां आसतात, राग आसता, गोडमी आसता, ती फोडून उडयता. Are you understand? सोजमता. व्हेरी गुड, थँक यू जीजस. बेस्ट सारकें. We have failed to forgive. We have failed to forgive because we want to forgive because of a feeling. आमी भोगसूंक पावोंक नात कित्याक आमी आमच्या भावनांचेर अवलंबून आसात. आमकां बरें दिसना, हे तेका आनी फॉरगिव करपाचें, फाल्यां पळया. Hallelujah. हालेलुया. Look at that again. If you add faith as a grain of mustard seed, you might say unto this sycamore tree. You could say unto this sycamore tree. You could say to this sycamore tree. जोरी तर तुका कोणीय भाशेन भावार्थ आसत जाल्यार तुज्यान त्या झाडाक म्हणोंक जाता. So if I can say to the sycamore tree, I can now say to the snare of Satan, unforgiveness, bitterness, anger, strife, I command you, be plucked up by the root and be planted in the sea, and unforgiveness, bitterness, strife, anger, hatred shall obey me. Did you understand? Yeah. Go slow. Give me again. I understood it. See, first I plant the seed of forgiveness. पळया भरपूर पावस पडटा पूण आमची उतरां पडटात, देवाची उतरांय पडटात. आयकोंक येता फाटल्यान? क्लियर? ओके. पयलें म्हणल्यार आमी बी रोयली म्हणजे कितें? जेजूच्या नांवान हांव ताका मोक्षितां, बी घायली. Now I have to deal with unforgiveness. मागीर म्हजे भितर आहा तरी आसतना ना जायना. I have hatred. म्हाका अजून तिडोक आहा. I have bitterness. म्हाका कोडू जाता, ताका पयल्यारूच म्हाका कोडू जाता. I have strife. म्हाका जायना, एक दीन दिसता तेगल्याक. Jesus said, you might say unto this sycamore tree. जोरूय तर तुवें बी रोयल्या जाल्यार तुज्यान म्हणटा आतां मुडोंक जाता. जर तर तुका ती बियेक ते भावार्थ आसा जाल्यार तुज्यान ह्या व्हडल्या झाडाक मुडोंक जाता. So I now say to unforgiveness, तर हांव आतां म्हणटा म्हजेशी जें राग आसा तेजेशी हांव उलयतां. bitterness, जें कोडूसाण आहा ताचेशी उलयतां. strife, झगडीणपण म्हजे भितर आहा तेजेशी उलयतां. unforgiveness. परतून येता तें येता मुस्ता. Okay, I forgot. हय येता तें परतून भोगसोणें दिवपाक जायना. राग. I command you, be uprooted from my life and be planted into the sea. And Jesus said, unforgiveness, you shall obey me. Strife, you shall obey me. There was a time when I was obeying you. Now by faith, you obey me. Hallelujah. Yeah, brethren. तर एक पावटी आमी रागाक आमी राग सांगता तें आमी कोत्ताले, झगडींक कितें सांगता तें आमी कोत्ताले, कुसड्यापण आहा तें आमकां सांगताले आनी आमी कुसडी जातालीं. वय ना आतां म्हणटा तुज्यान त्या झाडाक तर सांगोंक जाता जाल्यार त्या कुसड्यापणाक सांगोंक जाता, त्या रागाक सांगोंक जाता, त्या झगडेच्या ओतम्याक सांगोंक जाता. उठात, उमटोन वचात म्हजे भितरलीं आनी वचात आनी दोरयांत पडात. हालेलुया. सजमता. Praise the Lord. Did you understand? Did you understand? Yes. So do you need to plant the seed of faith of forgiveness? So पहिले सुवातेर न्हय
भावनांची बी पूण भावार्थाची बी घालपाक गरजेची वय वो ना. So when this brother stopped talking to the wife all negative words, he began to plant the seed with the Holy Spirit and said, please get this thing done in a life. He planted the seed of faith, and that seed of faith began to grow, and within a month he saw the harvest, and he said, my God, this is real. This is real because it's given in the word. जे भाशेन त्या भावान ताचे बायलेशी तो ते कार्तोशीची उतरांचो बेल्टूच काडून उडयतालो. वय वय ना शर्मा हांवें बेल्ट काडलो तो म्हगे बायलेच्या भावाक. हालेलुया. तेच भाशेन म्हणटा हो भाव तो उतरांचो बेल्ट उजार करतालो. जेन्ना ह्या भावान ताका सांगलें ती कार्तोश्यो बंद कर आनी आदार हेल्पराक आपय. हेल्पर पवित्र आत्म्याक सांग म्हाका म्हजे बायलेकशी आदार कर. तिचो राग तिची ती उतरां बदल तिची उतरां मोगाची कोर तिची उतरां आनी देवाक आदार दिवपाक आर्गां दिवपाक लागलो. ती बी तेणें रोयली आनी एका म्हयन्यान ताणें झाड तयार जाता. मोगाचें झाड, शांतीचें झाड, भोगसण्याचें झाड, ताका फळां मेवली. You know, when there is a quarrel between the two, you become a victim. And when you become a victim, so you will say, today my behavior is like this way because you mistreated me, because you did this and because you did that, and that's why I'm a victim. जेन्ना म्हणटा घोव बायलांची भाव भयणांची म्हण झगडी जातात न्हू तेन्ना म्हणटा एकमेकाक मागीर हें करतात. तुवें म्हाका अशें म्हणलें म्हूण तशें जालें तें, तुवें अशें केलें म्हूण तशें जालें तें. आनी हे भाशेन आमी दाखयतात तुका लागून हांव पिड्ड्यार जालां, तुका लागून हांव असले दशेर पावलां. वय ना वय लॉट. And if you are of that category, you can never come out of that trap of Satan. जरी तर हांव हे भाशेन दुसऱ्याचो गुन्यांव करता तुका लागून जालां जाल्यार म्हणटा हांव त्या ज्या फासाक सांपडलां, ते गोरयेक सांपडलां, त्या रातेरीक सांपडलां, तितूंतलो आनी भायर सरोंक जायना. I can understand what Pia must be going through. Lord have mercy. अरे हांव मुगेची ती थिंगा तूं तुगेची. Pia, God bless you. In translation he is using so much. In real life how much? आवाज येता. Praise the Lord. म्हज्याहून आवाज तो होता गेलो. Praise the Lord. Hallelujah. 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 When we were small and we were learning algebra, जेन्ना आमी धाकटे आसले आनी आमी अल्जेब्रा शिकताले, we were taught minus into plus is minus. minus into plus is minus. He doesn't know. Minus into minus is plus. Minus into minus is plus. And many a times we believe you do minus, I do minus, we both fight, everything will become plus. That's why we are fighting. But please remember, minus and minus, wrong and wrong do not make things right. It makes things worse. पत्तून जेन्ना आमी गुन्यांव काडटात आनी दाखयतात हांव सारको आनी तूं गुन्यांवकारी, हांव सोत उलयतां आनी तूं गुन्यांवकारी, थिंगा म्हणटा कांय मायनस मायनस, थिंगा कांय म्हणटा बरें जायना. Praise be to God. But praise be to God, when you say, even though you are wrong, I choose to love you, I choose to forgive you, and I choose to continue to love you, even that wrong, God will turn it to right. Hallelujah. Hallelujah. जोरी आसतना म्हणटा घोवाचो तर गुन्यांव जाला, तरी आसतना तूं म्हणटा कितें काय नो प्रॉब्लेम रे, नो प्रॉब्लेम, काय ना, म्हजीच चूक जाली ती. जाल्यार म्हणटा सगळें जें चूक आसा तें सारकें जावपाक जाता. A victim says, today my behavior is like this because of you. जो कोण हारला तो म्हणटा तुका लागून हांव हारला. And the one who is a victor is saying, even if you have done this, I choose to love you
forgive you and continue to love you, that's the mark of a victor. जो कोण जैतिवंत आसा, जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे जैतिवंत आसा, तो म्हणटा तूं चुकला जाल्यार देखून कांय परवा ना रे, तुजो गुन्यांव ना, हांव तुजो मोग कोत्ता. आनी तो सदांच जैतिवंत जियेता. How did Jesus convert us? जेजून आमकां कशे भाशेन कोवेरतेर केले, कशे भाशेन आमकां जिखून How did घेतले, Jesus change our life? जेजून आमचें जिवीत कशें बदललें, By accusing us, आमचेर फॉर्मोण मारून, by judging us, तूं असलो तूं तसलो म्हूण सांगून, by condemning us, आमचेर आमचो गुन्यांव करून, काय आपण गुन्यांवकारी जालो, or by forgiving us. आनी आमकां बक्षिलें. Did he say, you do this and this and this and this, then I will love you? ताणें म्हटलें तूं अशें कर तशें कर तशें कर तेन्नाच हांव तुजे पासत खुर्सार मोडटलो आनी हांव तुजो मोग करतलो. Jesus changed my life by his unconditional love. And if Jesus could change my life with his unconditional love, I take the same love and I pour it into others. That same love will bring a change in other people's life as well. Because love brings change. Hallelujah. Say that again. Jesus' unconditional love changed my life. जेजूचो अपिरमित मोग शिम्मेर नासलेल्या मोगा उदेशी म्हजें जिवीत बदललें. I take the same unconditional love हांवूय तोच शिम्मेर नासलेलो मोग हांव घेता and I pour it in other people's आनी हांव lives. दुसऱ्यांचोय शिम्मेर नासलेलो तांकांय भोगसणें दिता, तांचो मोग कोत्ता. When I continue this kind of a lifestyle, आनी तेन्ना जेन्ना हांव हे भाशेनूच भोगसणें मोग करूनच तर जियेता, praise be to God, it will bring a change in other people's lives. जाल्यार जेजू कारगा तो जरूर दुसऱ्यांच्याय जिवितांत जे भाशेन म्हजें जिवीत जेजूचो मोग पळोवन बदललें, तेच भाशेन दुसरी जेन्ना म्हजो मोग अपिरमित मोग, चुकी काडिना तसलो मोग, गुन्यांव पडना तसलो मोग जेन्ना पडयतात, दुसऱ्यांचेय जिवीत जेजू साल्वार करता. Hallelujah. Everyone seated here, do you want somebody to love you? आमी जी हिंगा बसोन आसात, दर एकल्याक आमकां जाय कोणेय तरी आमचो मोग केलोलो, वय वो ना? Just as you want somebody to love you, others also want them to be loved. जे भाशेन आमकां जाय आमचो कोणेय तरी मोग केलोलो, तेच भाशेन दुसऱ्याकूय जाय आपलोय कोणेय तरी मोग केलोलो. And when you operate in love, आनी जेन्ना तूं मोगान चलता, things in your life will begin to change. तुज्या जिवितांतली वस्तू बदलतल्यो. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. So now today the Lord has shown us, तर आयज जेजून आमकां दाखयला, by faith भावार्थान you can plant different kinds of seeds. भावार्थाच्यो तरेतरेच्यो बियो आमच्यांनी घालूंक जातात. So now we are going to have a seed of faith for healing. तर आमी आतां बी घालतात, पेकोवणेची बी. Now my brother is going to lead us into a song. आमचो भाव आमकां ह्या जेजूच्या उतरांनी आमकां गीत घालतलो. The seed is, Jesus is saying, by his wounds we were healed. जेजू म्हणटा, जेजूच्या गितांत असलीं उतरां आसात, जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली. Now you are planting that seed of faith by opening your mouth. तर जे भाशेन ती बी घालता आमी आंब्याची आंबे जावपाक, तेच भाशेन आमी उतरां घालतात आमची पेकोवणी जावपाक. जाली म्हूण उतरां घालप, जातली मागीर ती जातली. So as you are going to sing, जशी आमी गीत गायता, please you got to open your mouth and say, आमी आमचें तोंड उक्तें करूंक चड गरजेचें. praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. As we plant the seed of faith, जशी आमी भावार्थाचें बी घालता, by the time the song is over, we will see so many hands lifted up and so many people already healed. आमी पळयतले तें गीत जेन्ना काबार जाता तेन्ना कितलेशे हात वयर सारतले सांगूंक की आपूण बरो जाला, आपणाक जेजून पेकोवणी दिली म्हूण. केन्ना तोंड उक्तें करून म्हणटा तेन्ना. So please, only those who have made a decision to walk in love, please stand up. जाणी कोणे निर्णय केला त्या अकमानात सांपडचो ना म्हूण आनी मोगान जियेतलो म्हूण तीच उबी रावात. Let us close our eyes. आमचे दोळे बंद करूया. As you are standing before
उदकें कोत्ता हें गीत गावं आमी म्हणुया दुनिया हांव शिम्मेर नासलेल्या मोगान चलतलो आनी बोक्षीत वेतलो म्हज्या जिवितान सडसडीत बोक्षीत. Selfish love only disappoints us. आपस्वार्थी मोग फकत आमकां सितीर कोत्ता Our expectations are not met. आनी आमकां कितें जायें तें मेळोना. Might be in your life you are expecting many things from your loved ones. घोडी आमच्या जिवितांत आमी आमच्या मोगा कडच्यान जायत्यो वस्तू आशेन आसली. Expectations in your marriage. आमच्या काजारी जिवितांत अशें जातलें अशें जातलें अशें करतलीं. Expectation in your children's life. भुरगीं आमकां अशें असो आदार करतलीं तशें करतलीं. Expectation in your job. आमच्या कामाचेर आमकां आवडो आसता. Expectation with your friends and colleagues. आमचे फ्रेंड आनी आमीग आनी आदार करतात ते तेंचेशी आमकां Expectation with your parents. आनी आवय बापायचे सगळे आमकां एक आवडो आसता. भाटबेस आमकां कितें मेवतलें Expectation from your brothers, sisters and relations. आनी हे भाशेन भाव भयणांचो एक आवडो आसता तेंचेशी कितें म्हाका मेवतलें म्हूण बरें. And when those expectations were not met, आनी जेन्ना हे आवडे आमचे पुरे जावंक नात you were disappointed आमी सारकी सितीर जाली and you got offended. आनी हांव म्हणटा अपमानीत जालो. There was sometimes थोडो वेळ आसलो you got offended तूं अपमानीत जालो because you did not see the behavior that you were expecting in your relationship being fulfilled. कित्याक लागून आमी अपमानीत जाली कित्याक आमी तो स्वभाव जो आमी सोदताले तो स्वभाव आमकां मेळोंक ना. In your relationship with others, you were expecting a certain kind of behavior and it was not fulfilled. आनी जाचो आमी मोग कोत्ताली ताचे सगळे आमकां मोगाचो स्वभाव सोदताले आमी पूण मोगाचो स्वभाव मेळोंक ना. अपमानाचो स्वभाव मेवलो. And as you were offended, you built walls to protect yourself. आनी ताका लागून हांवें बांदून काडल्यो वण्ट्यो अपमानाच्यो म्हाका पयस दवरपाक ह्या आडकोड्यांतलो वो ह्या अपमानांतलो. The walls of hurts and wounds and emotional pain and bad memories. आनी हे भाशेन हांव घेवन रावलो म्हजो गुन्यांव वो तें दूख वो ते घावे जी उतरां म्हाका म्हणलोली ती. And as you went through this journey of getting more and more offended, you put more and more material on that wall and began to build the wall more higher. आनी हे भाशेन जितलो वेळ हांव तें घेवन नियाळ करीत रावलो ती उतरां ते घावे तें दूख हांवें म्हज्यो वण्ट्यो उंच आनी उंच आनी उंच मानल्यो. Additional stones were placed on that existing wall. जरी ती वनोट हांव बांदतालो आनीक आनीक व्हडते फातर हांव बांदूंक लागलो. The walls of protection now became the walls of prison. आनी जे हांवें बांदलेल्यो म्हजे सुरक्षे पासत म्हूण त्यो जाल्यो म्हज्योच कोयती खाण्याच्यो वण्ट्यो. And you are a prisoner. आनी हांव जालो एक कोयती भितर. Now is the Lord saying to you, आतां देव आमचेशी उलयता. He's saying, plant that seed of faith to forgive. बाबार्ताची बी रोय बक्षोणे दिवपाची बी. Plant that seed of faith to cast out unforgiveness and bitterness out of your heart. ही भावार्थाची बी रोयल्यार तुझे राग आनी कोडूसाण भायर सरोन वेतली उमटोवन भायर सरतली. Open your mouth and speak to the Lord. तुझे तोंड उदकें कर आनी ह्या वेळार दुनियाशी Every time you're उलय. bitter, it's because you have unfulfilled revenge in your heart.